A routine civic project turned fatal in Mapsa's Karaswara area today, raising serious questions about safety at public work sites. One person was killed and another injured after a wall collapsed during gutter work, trapping workers under debris. Was basic safety overlooked, and who will be held accountable? Here's what we know so far. खोल्ले कासारवाडो हांगा नगरपालिकेच्या अंतर्गत गटराचे काम चालू आशिल्ले. ह्या वेळार काम करता आसतना कुशीक आशिल्ली दोन कामगारांचेर भिंत कोसळ्ळी आणि हातूंत तांकां जबर दुखापत जाली. ताच्या उपरांत तांकां म्हापशेच्या डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलांत शिफ्ट केले आणि एका कामगाराक जेन्ना जीएमसीन व्हरता आसतना एकट्याक मरण आयले. हाचेर सध्या पुलीस जो आसा फुडलो तपास करीत आसा. असं ते म्युन्सिपाल्टीचे काम आपले चालू गटार बांधता ते बांधता म्हणजे ते दोग जाण खणटाले भितून खणटा ते हे तिचे हेजे भिंत कोसळ्ळी भितूर चिराडले ते दोग जाण आनी तांकां एडमीट केले. ओके, सो इन्सिडंट केन्ना हो आता? 12 सुमार. सो कसले काम चालू असले? गटार बांधता चालू कावन्सिलर. सो दोग जाण आशिल्ले? हय, दोग जाण मी बाकीचे सगळे ते सामान बी व्हरता. दोग जाण खणटाले भितून आनी खणटा ते कोसळ्ळे. सो तांकां शिफ्ट डिस्ट्रिक्टान? डिस्ट्रिक्टान आयले म्हणजे एम्ब्युलन्स हाडलेली आनी येले. सो तुमी भिंत म्हणटा चड हे जाल्लेली? काय समजून नाही बा, काय दिसता आमी कितें. ग्रुप ऑफ तुम्ही आता हांगासून वयतले एक्झॅक्ट कितें जालां हांगा पडलेले दिसता दुरी. हांवें आतांच ते मोबायलाचेर एक न्यूज हे जाल्या त्या अशें कळ्ळें की हांगासर कितें तरी इन्सिडंट जाला म्हणून एकदम पळोवपाक गेलो जाल्यार हे फूल कंपाउंड हे पडलेले आसा आनी म्हाका दिसता तांकां थोडे इंजर्ड जाल्ले आहा दोग जाण कॉन्ट्रॅक्टराचे. तांकां हॉस्पिटलान व्हेले? हय, हॉस्पिटलाच केलें दिसता. कितें बांदताले गटर? म्हाका ते कांयच एक्झॅक्ट खबर ना. म्हणजे हांव आतां हेजेर म्हाका दिसता हे गटर परत रिकन्स्ट्रक्शन केलें. Nitiksha Gaokar, Subhashish Govekar and Sanika Nagwekar for Goa 365.